दुकानांनी आशिल्ल्या कांय चुकीच्या रचनांचो लाभ घेवन चोर हात मारता। हुसेनान केल्लो प्रताप CCTV खातीर कळ्ळो। हे पळयात। हुसेन आनी ताचो एक वांगडी दुकाना भायर चलतात। ते परत येतात। हुसेन दुकाना भितर सरता। थंयसर आशिल्ल्याक कितें तरी विचारता। मागीर भायर वता आनी दुकानाच्या एका कॉर्नरांतल्यान आरशांतल्यान हात भितर घालून टेबलार आशिल्लो मोबायल उखलता। हुसेनाक ह्यान पयलीं सांगे पुलिसांनी चेन स्नॅचिंगाचे केसींतूय धरिल्लो। जेन्ना CCTV फुटेज ह्या कॉन्स्टेबलांनी पळयले तांकां इमिजिएटली कळ्ळें की हे एकलो नीव वाड्यालो भुरगो आनी एक साड्या वयलो भुरगो एक हुसेन म्हणून। तांच्यांनी एक देड आतां अशें कळोवन चुकलां की तांकां एकल्या त्या भुरग्याक जो तेणी स्नॅच केल्लो न्हय ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनी मोबायल ताचे कडेन मेळ्ळो आसा। Police zeroed in one suspect after viewing the footage, CCTV footage available, wherein it came to light that one Hussein Sheikh, who was previously involved in a chain snatching case at Sange, is the main culprit. He was brought here, arrested, and subsequently the stolen mobile phone also recovered from him. प्रुडंटा खातीर सुरेंद्र मडकयकार।